काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक वार्ड नंबर 3 काजळगेर हांगा कितें जालें की हांगा अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो केबल गेलो आनी तेन्ना खडलें हे रस्त्याच्या सायडीच्यान जेन्ना खडलें आनी बरें डीप जालें तेन्ना ऑटोमॅटीक रस्त्याचेर प्रेशर आयलो आनी रस्त्याचेर प्रेशर आयिल्ल्यान हांगच्यान वाहतूक करतात व्हडले व्हडले ट्रक कदंबा बशी बाकीचे खूब लोक वतात आनी तेन्ना रस्त्याचेर प्रेशर येवन तुमी पळोवपाक शकतात की पळय हे रस्त्याक आतां क्रॅक येवपाक लागला आनी हे क्रॅक आयिल्ल्या कारणान जेन्ना दोन गाडयो येतल्यो आनी दोनूय गाडी जर समज लोडेड उरले जाल्यार हे सगळी कोसळून गाडी सकयल पडपाक शकता आनी त्या टायमार कदंबा किंवा पॅसेंजर गाडी घेवन खंयची आयली आनी तातूंत पॅसेंजर उरतात त्या टायमार जर ती सकयल पडली जाल्यार खूब लोक जखमी जावपाक शकतात जाल्यार काही मृत्युमुखी पडपाक शकतात। आयज रस्त्याक तेकून खरी म्हळ्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे केबलिंग आसा तें व्हरपाक नाका आशिल्लें कारण रस्तो जो आसा तो PWDन घेतिल्लो उरता आनी PWD आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हे वेगवेगळे डिपार्टमेंट आशिल्ल्या कारणान रस्त्याक तेकून केबल घालपाक नाका आशिल्लो तरी आसतना घाला आनी घाल्ल्यान आतां काही कडेन खूब डेंजर जाला काही कडेन रस्तो क्रॉस करपा खातीर रस्ते फोडले गेले आनीक केबल घालतरी रस्ते पुरवयले आनीक तातूंतल्यान लायट शिमीट घाले गेले आनी आतां ते शिमीट बशिल्ल्यान व्हडले डीप फोंड जाल्यात आनी ह्या फोंडांतल्यान गाडी वयर सकयल करप म्हळ्यार लोकांक खूब त्रास जाता गाडयेक त्रास जाता प्लस गाडयेक बशिल्ल्या पॅसेंजराची फाटीच्या हाडांक कंपाउंड फ्रॅक्चर येता आनी ताका लागून 8-8 दीस फाट उसळत रावप हें बी सुरू जालां। खरें म्हणटा जाल्यार तुमी केबल घाला तो बरें केलां कारण काणकोणाक वारंवार लायट वताली पूण जेन्ना केबल घालता तेन्ना एक बरी करता तेन्ना दुसरी वायट जाता जेन्ना केबल घालून बरी केलां आनी तातूंत भितर रस्तो खणून रस्त्याची वाट लायल्या आनी प्रॉपर लेवलिंग रोड केल्ल्या आशिल्ल्या कारणान आयज लोकांच्या मनान एक भितीचें वातावरण निर्माण जालां की केन्ना गाडी खंय फोंडान पडत केन्ना खंय धडीक कोसळून गाडी वयल्यान सकयल पडत हें कळना ताका लागून घरच्यान जो मनीस भायर सरून गेला तो सुरक्षीत घरा येतलो काय ना इतलोच लोकांक मोठो प्रश्न बी पडिल्लो आसा। ताका लागून पब्लिकेन डिमांड केल्लो आसा की जाता तितले बेगीन हो जो रोड आसा तो खंय खंय खसला खंय खंय फोंड पडल्यात ते लेवल करचे आनीक लोकांक राहत दिवची अशी लोकांनी डिमांड केला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण।